भवन निवडीनो तुमक सुमेस्ता सर्व कर्मेलीत याजकांची नावे मोगसो प्रणाम. आईच्या दिसाच्या कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिलाची 16 तारीख. पास्का काळाचो दुसरो हप्तो दीस शुक्रार. आज आमी लुट्साची सा मारिया बर्नदेत एक आंकवार हिचो उडास आमी काडटा. लुट्स शेरांत मोरयेचे दर्शन लाभल्ली सा मारिया बर्नदेत. जानेराच्या 7 तारखेर 1844 इसवेंत जल्मल्ली ती एप्रिलाच्या 16 तारखेर 1879 इसवेंत फ्रांसांत अंतरता. तर आता आयचो वांजेल वाचून नियाळ करचे पयले पवित्र त्रित्वेक आमी उलो मारूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. अध्याय 6 वळ 1-15 मुसर. त्यावेळी जेजू गलिलेयाचो सरोवर उतरून पेलातडीक गेलो. वोडेक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्ली असर्या तांणी पळयली. जेजू एका दोंगराक चडलो आनी आपल्या सिसा सांगाता थंय बसलो. जुदेवाची पास्क परब लागीं पावली. जेजून आपल्या दोळे उबारून भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोकसो जमो आपणाशी येतालो ते पळोवन पिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उणें आमी खंयतावन मोलाक हाडचे? फिलिपाक परखुच्या खातीर ताणें अशें म्हणलें, आपूण कितें करता आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कड जाणांक इल्ले इल्ले म्हणरी 200 देनारांचो उंडो पावोशे नात. कवळ ताच्या सिसा भितरलो आन्नेकलो सिमोन पेद्रूचो भाऊ आंद्रे सांग लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जावांचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हे खंय? जेजून ताका सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीसच सुमार 5000 आसले, तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरणीर तण जायतें आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. त्याच बरी मासल्योय वांटून दिल्यो. ते सक्कड दादोशे जेवले. तांचे पोटभर जेवण जातच जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरले कुडके पुरा एकठांय करा, कांयच पाड करचे नाका. खावन जातच 5 जावां उंड्याचे उरले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 धालयो भरल्यो. जेजून केल्लें हें असर्यें पळोवन लोक म्हणालो, संवसार येवचो आसा तो प्रवादी होस्सू जायचय. हातूंत दुबाव ना. आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हणून जेजूक कळिल्लेंच तो पळोवन परत दोंगराक गेलो. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावांनो आनी भयणीनो, जुआंवच्या वांजेलांत हें असर्यें 5000 जाणांक जेजून दिल्लें जेवण हें केवळ जुआंवच्या वांजेलांत मात्र उल्लेख जावना, 4 वांजेलिस्तांनी हें उल्लेख केला. पूण जुआंव विशेश रितीन हें असर्यें केवळ एक असर्यें जावन मात्र न्ही तो प्रदर्शन करना, बगार येवंक असो सर्गींचो जिवीत दिवचो उंडो जेजू म्हणून हांगातान तो प्रारंभ करता.
जोच्या वांजेलांत हरी एक सारयें केवळ असर्य मात न्ही, तें एक खुणा जावन आसा. इट इज एन सायन. केन्नाय एक सायन इट विल पॉइंट आउट समथिंग बियॉन्ड. आपणाचें की उरतें कितेंगी तें दाखयता. हो उंडो केवळ गोवांचो मात्र न्ही, हो उंडो जिवीत असो उंडो एक दीस जातलो म्हणून ह्या असर्या मरिफात जेजू जाणांक दाखोवंक शकता. देखून ताका राय म्हणून करूंक आयल्या वेळार तो पळोवन थंयच्यान धांवता. कित्याक ताणें दिवचो उंडो तो संवसारी न्ही, सर्गींचो म्हणलो तांकां तो दाखोवच्या खातीर. पूण ह्या असर्यांत थोडे संगती आमी पळोवचे तर लोक जवळ जोमो येताना जेजू पिलिपाक विचारता, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंयतान मोलाक हाडचे? आनी वांजेलांत अशें बरोवन घालां, पिलिपाक पारखुंच्या खातीर ताणें अशें म्हळें. आपूण कितें करता आसलो तें पयलेंच ताका जाणा आसलो. पारखुंच्या खातीर. जायते फावटी आमच्या जिवितांत थोडे सन्निवेश, थोडी घडितां आमकां पारखूंक येतात. इट इज एन एक्झामिनेशन ऑफ आवर लायफ. एक परीक्षा म्हळ्यार एक विद्यार्थीन कितें शिकला, कितें ताणें अर्थ करून काडला, कितें ताच्या काळजांत आसा, कितें ताच्या मोतींत आसा, हें एक व्यक्त करूंक एक संदर्भ आनी मौल्यमापन करूंक एक संदर्भ. तशेंच भारताच्या जिवितांत जायते सन्निवेश आमच्या मोतीन आनी काळजांत कितें आसा व्यक्त करूंक आनी मौल्यमापन करूंक एक संदर्भ जाता. जिवितांत जायते फावटी जायते विशयी आमकां कितें आमचें थंय उणें आसा, कितें आमी बदली जाय, हें आमकां दाखोवंक ते सन्निवेश येतात. जेजून पिलिपाक विचारलें हें सवाल ताका पारखुंच्या खातीर. आनी पिलिपो कितें ताका जाप दिवन सांगता. इतल्या सगळ्या जाणांक इल्लें म्हळ्यार 200 देनाराचे उंडे फाव अशें नात. हे 200 देनाराचे वा 200 देनार 6 म्हयन्याचो सांबाळ वा कूल जावन आसलो. ताणें सांगच्यात अर्थ आसा. पूण ताचो समस्या कितें म्हळ्यार हांगा जेजूची सकत, देवाची सकत तो पयशांक स्पंदन करून उलयता. जायते फावटी आमच्या जिवितांत पयशे आसल्यार आमी सक्कड करता म्हणून आमी चिंता. पयशे आसल्यार सक्कड जाता म्हणून. पयशे आसल्यार देव नाका, कोणी नाका. देवाच्या सक्तीच्या की वर्थ पयशे म्हणून जायते जाणांनी चिंचे आसा. पूण उदाहरण दिवचें जाल्यार एक भलायकी मनशाची. पयशे कितलेय खर्च कर, कितेंय कर, भलायकी देवाक मात्र दिवंक देव मात्र दिवंक शकता, पयशे दिवंक शकना. डॉक्टराक कितले पयशे दिल्यार थोडे फावटी भलायकी आमकां फाटी मेळना. अशें जायते जिवितांत पयशांक मेळनातले वस्तू आसात. शांत, समाधान, न्हीद, संतोष, भलायकी पयशे कितले आसल्यार पावनात. हांगा पिलिपो ह्या लोकांक जेवण दिवंक देवाची सत्तेचेर तो पातयेनी दवरना, बगार पयशांचेर पातयेनी दवरता. आनी आंद्रे सिमोन पेद्रूचो भाव तो सांगता, हांगा कोणगी एकल्या भुरग्या लागीं 5 जावांचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक ते खंय? परतुनी वस्तूंचेर, सगळींच्या वस्तूंचेर, संवसारी वस्तूंचेर वा संवसारी संपन्मुलाचेर देवाची सकत आनी संवसारी संपन्मूल आमी सरी करून पळोवचें. द रिसोर्सस आमी म्हणटा.
म्हजे थंय कितें रिसोर्स आसा तें ताचे वयर मात्र म्हाका भरवंसो. देवाच्या सक्तीचेर म्हाका भरवंसो ना. म्हाका तालेंत आसा, म्हजे कडेन पयशे आसात, म्हजे कडेन आस्त आसा, म्हजे कडेन बदीक आसा, म्हजे कडेन शेती आसा, म्हजे कडेन एज्युकेशन आसा. हें पुरा आसल्यार म्हाका कितेंय करी येत, नाजाल्यार म्हाका कितेंच करूंक ना. देवाच्या सक्तेचेर हांव पातयेनी दवरना, बगार म्हज्या सक्तेचेर. द रिसोर्स दॅट आय हॅव. आंद्रेची मनस्थिती तिस जावन आसली. आनी हें परकुंच्या खातीर जेजून तांकां सवाल विचारले. आनी इवांजेल म्हणटा तो कितें करता तें ताका पयलेंच कळीत आसलें. देवाच्या मांडावळ्यांत ताका सगळें कळीत आसलें. पूण जेजू तांच्या ह्या दुबावाक, तांच्या ह्या बेविश्वासाक काण दिना. तो कितें म्हणटा म्हळ्यार लोकांक बसया, लोकांक बसया. देवाक असाध्य म्हणल्यार कितेंच ना. पूण आनी एक रितीन आमी पळोवचें तर त्या ल्हानशा भुरग्यातय आसलो मनोभाव सिसांतय नातलो. तो ल्हानसो भुरगो जें कितें आपणा थंय आसा तें वांटून घेता आनी देव ताका आशिर्वाद दिता. सीस आपणा थंय कितें ना तें सांगतात, पूण ल्हानसो भुरगो तो कितें आसा तें वांटता. उदारपण देवाक भोव मिस्सोवचो शेगूण जावन आसा. केन्ना आमचें इल्लें उदारपण देवा थंय आमी दाखयता तर देव 1000 मापान आमचेर बेसांव घालता. हाका उदाहरण आयचें घडीत. तें उदारपण त्या धाकट्या भुरग्यान दाखयलें. तसो भावार्थ ताणें दाखयलो. कितें आसा जाल्यार ताणें समर्पण केलें. आनी देवान वा जेजून ताचेर बेसांव घालें आनी 5000 लोकांक ताणें वाडलें. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कितें ना आमचें थंय त्या खातीर आमी केन्नाय कंप्लेन करचें नाका. कितें आसा तें धराळ मापान आमी वांटून घेवया. देवा थंय, मनशा थंय, आमचे थंय. तेन्ना मात आमकां तृप्ती मेळटली जिवितांत. आनी तशेंच देवी हांसून दिवच्याक केन्नाय आशिर्वाद आनी भरतलो. केन्ना ना म्हणून आमी चिंताव तेन्ना आमचो मोग, आमचें चिंतप केवल हें वेवहारीक जाता. सदांय आमी लेखपाकच करून बसताव. पूण केन्ना आसा म्हणून आमी चिंताव तेन्ना केन्नाय आमचे थंय उदार मनोभाव उपजता. असलो उदार मनोभाव आमच्या थंय उपजोवंक, भावार्थ आमच्या कश्टांच्या सन्निवेशान दाखोवंक देव आमकां फाव करूं म्हणून विशेष रितीन आज आमी मागया. मोगळा बापा, जायते फावटी आमी पिलिपा बरी, आंद्रे बरी आमच्याच सत्ते वयर, पयशां वयर, संपन्मुला वयर भरवंसो दवरला. तुज्या त्या विशेष सक्ती वयर, तुज्या त्या पदवे वयर आमी केन्नाय भावार्थ दवरूं ना. देवा आमकां बक्षी, आमचो भावार्थ सडय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भाऊन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवाच्या उतराक जावप कशें आमी मागया. आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला, सगळे म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. कितली अपुरबाय पळया. किर्तनकार देवा लागीं मागता, न्हय म्हाका तें दी हें दी म्हणून, बदलाक ताची एकच आशा की सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी हांवें करूंक जाय बिडार. ताका देवाच्या घरांत रावोंक जाय. वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार
देवान सदांच ताची सांगाता आसूंक जाय म्हणून ताची कुशी. आमी खेदाळाई अशें मागल्लें आसा की आमी असली एक आशा दवरलेली आसा की नांतर म्हज्या मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आज आमचें मागणें ह्या कीर्तनगारा भशेन करया. न्ही मात्र आज हरएका दिसा एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला, आमी मागया. आतांय तीच म्हजी आशा. आतां बदलूंक ना ती आशा, तीच आशा. कसली आशा? सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी हांवें बिडार करूंक, सर्वेस्पराचें स्वादीकपण साकोवन ताच्या मंदिरांत ताची कुशी हांवें समजून घेवच्याक. कितली अपुरबाय पळया. पळया, मागणें म्हणटना आमचे सडावो चिंताप तें दी हें दी म्हणून आमच्या त्या संवाची लदीन. पूण हांगासर कीर्तनगार एक अपुरबायेचें मागणें करता आनी तो म्हणटा सर्वेस्पराचें स्वादीकपण साकोवन ताच्या मंदिरांत आसून ताची कुशी करची. हे मागणें आमचें करया गे. न्ही मात्र उतरांनी बगार कर्णेन सयत. श्लोक. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोप. हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्परस म्हज्या जिविताचो खांबो, हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय? एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. आतांय तीच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी हांवें बिडार करूंक, सर्वेस्पराचें स्वादीकपण साकोवंक, ताच्या मंदिरांत ताची कुशी हांवें समजून घेवच्याक. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. इतलें हांव बरवसून आसां. वय, सर्वेस्पराची वाट पळय, धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराक अत्रेगून राव. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज शुक्रार. दैवीक काकोळतीची तेच भक्तीपणान आमी मागया. दैवीक काकुळतेचो तेर्स. भागेवून कुर्साची कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सतमंता देवाक, सर पोदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मरयेतावन जल्मालो, पोंस पिलाताकाल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका नेखे पेलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सरकार सोडलो, सर पोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्यां आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये,
कुरपेन भरल्ले सोमी तुजी सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरल्ले सोमी तुजी सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरल्ले सोमी तुजी सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. दैविक काकुळट जोडूंक मागणे. दयाळा देवा, तूं एकलोच बरो. तुजे काकुळटीन हांव धांवून येता. हांव किरकोळ, हांवें जायते चुकी केल्यात, पूण तूं काकुळटीचो देव. देखून तुजे काकुळटीचेर हांव बरवसतां. कित्याक तुजे काकुळटीचेर पातिल्लो आत्मो निराशी जालो म्हणलें युगांतावन आयकल्लें ना. भुमी अंतरळ ते नेणा. ए काकुळटीच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितीवोन करयेत, आनी तुज्या काकुळटीवोन काळजांतय हांव येताना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्या की त्या काकुळटीवोन काळजान केदींच काकुळट इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भुमी सरल्यारय तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्याक व्हडा काकुळटीन वेंगचें तूं रावोवचो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकुळट, तिका गड ना, तिका शर्त ना. ए मोगाळा जेजू, पातकान एक सुरो जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बाचावी. म्हज्या कश्टां आकांतांनी आनी दुबावांनी तूंच म्हजें शांत समाधान. म्हजे जिणयेची वाट उजवाडावचें किर्ण तूंच. एक सुर्या आत्म्याक तुंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं आमची अस्कत कांय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैज. आमी कश्टान सांपडनाशे तूंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी होगळाप सासनाच्या सासनाक. आमेन. अर्गा मागणे. ये जेजू, ससनाच्या देवा, तुज्या अगणित कुटपेदेण्या आनी आशिर्वादां खातीर हांव तुका अर्गां दितां. ये देवा, म्हज्या काळजाचे हर एक उडी तुका दिवचे एक नवें गीत जावन दी. म्हज्या रक्ताचो हर एक थेंबो म्हज्या शिरांनी तुजे खातीर वाळून दी. सोम्या, म्हजो आत्मो तुज्या काकुळटीचें एक स्तुती गीत. देवा, हांव तुजो एकलाचो मात्र मोग करतां. हे समजणेक मिकवाल्या देवा, तुजे काकुळटीचे घूट समजोनचे भाग म्हाका फावो केल्ल्या म्हज्या काळीज संतोषान अर्गां दिता. सर्व संगती तुजे काकुळटींतावन आरंभ जातात आनी तुजे काकुळटींत संपतात. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. तुमचे समेस्तांचे नवे मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, मनदीक बाप विजय डिकॉस्टा हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांणी आज अपुरबायेचो नियाळ आमकां दिला. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांकां आमी ह्या दिसाचे सुभाशय पाठयता आनी देवाची आशीर्वादां तांचेर मागता. प्रत्येक जावन अशोक सुवारिस न्यूझीलंड टावन, लेस्टर डिसोजा मुर्डेश्वर बायलूर टावन, रोजारियो गोन्साल्विस मुडकानी होन्नावर टावन, रोशन डिसिल्वा कुलशेखर मंगळूर टावन, डेसी अंद्रादे केम्मण्णु उडुपी टावन आनी स्टिहानी एडविन फर्नांडीस हिरेमठ होन्नावर टावन तुमकां जल्मदिसाचे सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. तशेंच लॉयड आनी रेशमा डिसोजा कंडिविली मुंबय टावन आज खाजरचो दीस संभ्रमतात.
तुमचे नावे तांकां शाबासकी तांचे कुटुंबाचे वीत नंदन जावं दी म्हूण आमी मागया आनी प्रत्येक जावन तांच्या एका प्रत्येक ते पासून आज आमी मागया. ते सांगता देवादेन दुल्सीन मिरांदा बचपे मंगलोर तावन हिका सर्वेस por देव सस्नीक विशय फोव करून म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तर पर्या परत मेळया. देव बरें करूं.